आजच्या उद्गारान अशें म्हणलेलें आसा, तुमची काळजां दारून करूं नाकात. म्हणजे कितें? आमी आमचे काळीज, आमची कूड मन आत्मो बंद कोत्ता. तो आमचे सगळे आसा, पूण ताचे आमी आयकना, कित्याक आमी ताका आजेर ना. आनी हाका लागून आमी बंद कशी आमचे जिवीत सादता बंद आसलेले परी. तर आयज आमकां जेजू सांगता, म्हजें तर तुमी आयकोशात. कित्याक आयकोशात? म्हाका तर तुमी आजेर जावशात जाल्यार तुमी सगळे आयकतल्यात आनी आयकत ना, पूण तुमी म्हाका जाय पळय तशें तुमी करूंक लागतल्यात. कित्याक हो संबंद मोगाचो संबंद. पळयात, आमी कितें दुसऱ्या पासत कोत्ता पळय तें. आमचो मोग आसत तर आमी कितें सोसूंक तयार तांचे पासत, आनी कितले आमी तांचे पासत कोत्ता. पावलूय आमकां सांगता, आमी ताका वळखो नासलेले. प्रभादेनी ताचे विशीं सांगलेलें, तो आयलो, आमी ताका वळखलो ना, पूण पवित्र आत्म्याच्या आसण्यान ताणें आमची मनां उगडापी केली. तर हें दारूण जाल्लें काळीज देवूच आमकां तें बदलून काडूंक कृपा दिता, घोटाय दिता. आनी मागीर तें घडलें म्हणटूच आमकां ती जबाबदारी दिता की ताचे सवें रावन ताचें जिवीत दुसऱ्यांक परगटून दुसऱ्यांकूय ती शांती हाडच्याक. हें सगळें पयले वाचपान कळीत केलेलें आसा. म्हज्या भयणीन भावनो, ह्या आमी मार्गरेट मॅरी आलोकॉक ह्या सांतिणीच्या जिवितान पळयलां, आनी तिकाय मदत करूंक देवच धाडटा. क्लाउड ला कोलंबियराक तिचेशी धाडलो आनी ताणें सगळें आयकून पळोवन बरे भाशेन सगळें बरोवन काडून तिका मदत केली. पूण देवूच हें सगळें करतालो. ताका लागून आमी सगळीं जाणां देवाचीं हातयारां. ताका जितली आमी एकवटून रावता तितली आमी दुसऱ्यांक बरें करूंक लागता. तर म्हज्या भयणीन भावनो, आयच्या दिसा आमी कितें म्हणून करया? आमी सगळें कोत्ता, पूण तें अदीक खोलायेन करच्याक फकत एकूच, ताका आमी आजीर जावया. बाकीचें सगळें तो कोत्तलो. ताचें आमचें काळीज दारूण करचें न्ही, पूण ताका हाजीर जावन आमचें जिवीत सारया. सगळीं जाणां हात आमचे अशें उठेन दवरया, दोळे बंद करया, पाट स्ट्रेट दवरया, आनी प्रत्येक सुस्कारान तो आमचें सगळें येतोच आसा. आनी जितलो तो येता ताका आमी हाजीर जावया. तो आमची कूड मन आनी आत्मो आपल्या आसण्यांत भरून काडटा. आनी सगळें आमचें सगळें तो करूंक आवडटा. ताका फकत आमचो सहकार जाय. आमी ताचीं हातयारां, आमी ताचे कुडीचे सांदे, आमी ताची चाकरां. जावं म्हजें सगळें तुज्या उतरा प्रमाणें हे भाशेन आमचोय उद्गार जावं दी, आनी आमचो मनोभव एटिट्यूड त्या प्रमाणें जावन आमचें जिवीत जेजूच्या कोटान आमी सारूंक